Like, subscribe, and get notified. इश्यूज म्हणजे तुम्ही आता बघल्याच असता सगळं पाणी भरलं आणि सगळं त्यात सगळं पिट्यार झालं आयज खंय तर तांकां त्यांची जी आयज तेंच्यांनी मेहनत घेतलेली आसा आयज जितले तेंच्यांनी कितें खर्च करून हे आतां शेत उबें केलां ते त्या बद्दल तांकां कितें तरी मोबदलो मेळपाक जाय तांकां आयज हांव मागणी करता आमच्या पंचायतीक म्हणजे आमच्या सरपंचाक की तेंच्यांनी खंय तरी तांकां सपोर्ट करपाचो हेल्प करपाचें आमच्या पंचायतीच्या मार्फत आनी तांकां कितें तरी मोबदलो दिवपाचो. इश्यू म्हटल्यार अंदू पावस चड पडलो म्हळ्यार सादारण तुका सांगता आमी शेत ज्या मेरेन करता सादारण 35 वर्सां तरी इतलो पावस केन्नाच कंटिन्युअसली पडोंक नासलो आनी अशी शेताची हानी केन्नाच जावंक ना. ही फर्स्ट टायम फाटल्या एक 30-35 वर्सां पयलीं तेच्या पयलीं पासून सुद्दां इतली हानी केन्नाच जावंक ना. फर्स्ट टायम आनी हो सगळ्यांक फटको बसलेलो आसा. सादारण 40 एक शेतकरी आहात तेंचे अर्धे अदीक शेत एक कुसोन गेलां. फक्त पयलीं ह्या वर्सा बरे पैकी लागून येयल्ले ते शेतकरी खोशी आसलो पूण आतां कितें जालां पावसाक लागून सगळें कुसोन गेलां. तरी सादारण वर्साक खर्च जो येता एका शेतकऱ्याक एका शेता फाटल्यान तेचो 50% तरी तांकां नुकसाण जाल्लें आहा. 50% सारकें. आयज जे शेतकरी आपले मरमर राबतात हांगासर आनी आयज हे हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार उदक कशें हांगा साठलां तें आनी अशें पयलीं अशें जायनासलें आनी आयज तेंचो इतलो लुकसाण पळोवन खरोच वायट दिसता. कारण तेंच्यांनी फाटले गेली 2 म्हयने तांकां जे हांगा परिश्रम करचे पडटात शेतांत कित्याक एक कितें तरी मेळचें म्हणून की स्वताक एक तेंचे कितें तरी एक रोजी रोटी कशी ती दिता. आनी आयज मुख्यमंत्र्यांनी आमच्या एसेंब्लीन म्हटलेलें की जे कितें फ्लडींग जाल्यार तांकां एक अनुदान दितलें म्हणून आनी तें बी चतुर्थीच्या फाटीं. सो आमी ह्या संदर्भात देव आमचो करते अशी फोन केल्लो हांवें तांकां की अशें एक इन्सिडंट जाला म्हणून. सो हांवें ताणें म्हाज्या एक पंचायतीच्या हांवें स्टाफाकूय धाडला थंयसर की फॉर्मां तो म्हाका उपलब्ध करून दवरता म्हणून सांगलां. प्रत्येक जे शेतकऱ्यांक जी फॉर्मां फिलअप करून ज्या शेतकऱ्यांची जी कितें शेतां आहात पळय ती सगळ्यांची फॉर्मां फिलअप करून तांकां एक सबमीट करपाचें काम ही पंचायतीन घेतलेलें आसा. तशेंच हांव मांद्रेन पूर्ण जे कितें कोण शेतकरी आसा तेंचे कोणाचे शेतां पिड्ड्यार जाल्लेली आहात तेंच्यांनी अवश्य आमच्या पंचायतीक येवन सांगचें और कन्सर्न वॉर्ड मेंबर आसा तांकां सांगचें तुमी पंचायती कडल्यान आमी कन्सर्न जे कितें ओवरऑल मांद्रे विलेजीन हो कितलो लोकांचो कितलो लॉस आसा तो पयलीं एक कॅल्कुलेट करून दवरतले. त्या अनुसार अशी पंचायत 11 पंच मेंबरांक वचून कितें आमकां मदत करपाक मेळटा तेचेर विचार करून अवश्य आमच्या पर्यंत जे कितें जाय तशें आमी इतर गोश्टींनी सुद्दां आमी मदत करता आमच्या मांद्रे भावांक. आमचे शेतकरी सुद्दां एक आमचे तितलेच गरजेचे आसात. सो आमचो एक प्रयत्न आसतलो तांकां एक आमच्या पंचायती मार्फत कितें तरी तांकां मदत करपाक. The Salsette zonal officer addressed that due to continuous rain, farmers has suffered loss of 30 to 40 hectares of crops damage. He also mentioned that they have sent teams in different to inspect damage and concerns of the farmers. They are also directed to take application of the farmers who don't have Krishi card and requested farmers to submit their compensation application. काल डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर मिटींग घेतल्या सगळ्या जेडीची आनी आमकां इन्स्ट्रक्शन दिल्या ताबडतोब शेतां वचून पळोवपाचें म्हणून. लास्ट 20 दीस जाले कंटिन्युअसली पावस पडटा आनी त्या कारणाक लागून कांय लोकांक शेतां वचून रोवपाक सुद्दां मेळना. तेच भाशेन जे कोण ऑलरेडी रोयलो आसा शेतां ती सगळीं शेतां बुडले. आमगे प्रिलिमिनरी सर्वे त्या प्रमाणे जे कोण मशिनान रोयला ती सगळीं पाड जाली. दे ऑल बीन अंडर वॉटर. म्हणजे कोण हातीन रोयले ती मातशें आसा ती मातशी. सो जे कोण हें जालां नुकसाण जालां वी आर मेकिंग अरेंजमेंट्स टू गिव देम कॉम्पेन्सेशन. वी हॅव ऑलरेडी डेप्युटेड आवर स्टाफ टू ऑल दीस कॉन्स्टिट्युएंसी पंचायत्स. Like for example in Benali constituency, which is a low-lying area, which is a low-lying constituency, we have deputed staff in Benali village panchayat Warka, village panchayat Carmona. तातूंत आनी त्या कॉन्स्टिट्युएंसी उरलेल्यो आनी पंचायत आसतल्यो त्या फार्मरान कितें करपाचें ह्या पंचायती वचपाचें बिकॉज आवर स्टाफ इज लिमिटेड. We cannot depute all the staff to all the panchayats because in Salsette is the major place and we are having 30 village panchayats here. So this is one example. Also in Nuve we are trying to cover, we have covered up maximum panchayats. Our staff will go to Lotli Panchayat, Nuve Panchayat, Verna,
Nagwa, Mazodda and Betalbati. We also made arrangements to cover other panchayats like in Veli constituency, in Naveli constituency, Kugoli constituency, Kurtori constituency also. Already people are on the job. हांवें ताका इंस्ट्रक्शन दिलें जे कोण एप्लिकेशन्स येताय कॉम्पेन्सेशनाची ते तुमी स्क्रुटनायज करपाचे ताबडतोब त्याच दिसा इन्स्पेक्शन करपाचें इन्स्पेक्शन करून जालें म्हणटकीर ते ऑफिसांनी हाडून दिवपाचें शेतकऱ्यांक ऑल द वे ऑफिसांक येवपाची गरज पडपाना ताका ऑफिसांक येवपाचे जे पळय त्रास आसा ते जातले जे कोण ऑफिसांत येवपाक सोदता आमचे कडेन संपर्क सादपाक सोदता डिस्कशन करपाक सोदता तेमी इमिजिएटली तेमी दे ऑलवेज वेलकम इन द ऑफिस आनी थंय अश्योय पंचायती आसा की आमी इन द फार अवे एरियाज जे पळय लोक फार्मर्स आजून रोयल ना तांकां सुद्दां वी विल ट्राय टू मेक सम अरेंजमेंट डिपेंडींग ऑन डिस्कशन विथ द हायर ऑफिशियल्स इन हेड ऑफिस. कितले इफेक्ट जाला शेतकारांक? टोटल प्रिलिमिनरी सर्वे प्रमाणे एक अबाउट 30 to 35 हेक्टर्स आतां सद्या दिसून आयला लॉस दिसून आयला बट ऑल वील डिपेंड ऑन द एप्लिकेशन्स ही जी पळय स्किमी कॉम्पेन्सेशन केन्ना लागू जातलें केन्ना बेनिफीट जातलो जेन्ना फार्मर अर्ज दिता एप्लिकेशन दिता जाल्यार दिसते आमी पयलीं आनी ते अर्ज ऑफिसां येना जाल्यार ते कॉम्पेन्सेशन मेळपाना हेज्या पयलीं सगळीं जे पळय कॉम्पेन्सेशन आहाय तें आमी क्लियर केलें ओन्ली आफ्टर रिसिवींग ऑफ एप्लिकेशन सो आय रिक्वेस्ट एवरीबडी की टू सबमीट द एप्लिकेशन्स ऑफ कॉम्पेन्सेशन आतां एप्लिकेशन जे पळय फॉर्मां आसा ती एप्लिकेशन ऑफिसां आसा झेरॉक्स ऑफ द एप्लिकेशन फॉर्म चलता तेच भाशेन 2-3 फोटोग्राफ जाय ऑफ द एप्लिकंट एज वेल एज द डॅमेज क्रॉप इन वन फ्रेम एक 2-3 फोटोग्राफ मेळ्ळ्या उपकारता ताचे फाटल्यान जे पळय आसा एक कृशी कार्ड एबस्ट्रॅक्ट हाजे कोणाक कृशी कार्ड ना तेम सुद्दां वी आर वर्किंग ऑन सम अरेंजमेंट ही सगळी एप्लिकेशन्स आमी प्रोसेस करतले आनी दे वील गो टू डिस्ट्रिक्ट ऑफिस डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिस सावथ थंयचे ऑफिसर ते स्क्रुटनायज करतले बेस्ड ऑन द फोटोग्राफ्स आनी थिंग तेणी डिसिजन घेतलें एक्सेप्शन ऑर रिजेक्शन कितें आसा तें आनी थंयच्यान ती सँक्शन ऑर्डर पायसून ताका बँक एकावंटात हे पयशे येतले. कितली एप्लिकेशन आयला सद्या वी हॅव रिसिव्ड ओन्ली एक सम 2 एप्लिकेशन्स वी हॅव रिसिव्ड सद्या दोनूय एप्लिकेशन आयिल्लीं आसा आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलें सगळ्या कडेन जे कोणाक अफेक्ट जाला तेमी एप्लिकेशन. Watch on Herald TV.